मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसुती आमकां गिरेस्तकायेचे आनी मजेचे जिवीत सर्गीचे राज होगडाव कारण जाता दुबळीकायेचे आनी कश्टाचे जिवीत सर्गीचे राज जोडूंक आमकां आदार जाता म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव गिरेस्तकायेन आनी मजेन जीव आसल्ल्यांक चत्राय दिवन आसा. सरेस्पर देव तांकां सांगता तुमी मजेन आनी सुशेगाद जिवन आसात. शेळयेचे आनी गोरवाचे मांस तुमी खातात दाका सोरो पियेतात सदांनी तुमी गमत मारतात वाजंत्रां वाजोवन तुमी नाच करतात परमळीक तेल मागून तुमी हे असलें जिवीत तुमी जिवन आसात. त्या देखून हें तुमचें मजेचें जिवीत सोंपतलें तुमी एक दीस निराश्रीत जातल्यात म्हणून तांकां चत्राय दिवन आसा. वय आमी ह्या संवसारांत गिरेस्तकायेन मजेन जियेल्यार देवाक विसरल्यार तशें आमच्या भाव भयणीची काळजी हुस्को करिनातल्यार कितें आमी हेरां तें वांटून घेयना जाल्यार आमचें मजेचें जिवीत सोंपतलें आनी आमी एक दीस निराश्रीत जातले म्हणली चत्राय हें वाचप आमकांय दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू ग्रेस मनशाची आनी भिकारी लाजराची वापर आमकां सांगून घेन कशें विलासी जिवीत सर्गेचें राज होगडाव कारण जाता आनी दुबळीकायेचें जिवीत कशें सर्गेचें राज जोडूंक आदार जाता म्हणलो संदेश आमकां प्रगटून आसा. वय हो ग्रेस मनीस आसलो सदां पितांबर वस्त्रां न्हेसतलो सदांनीच फेस्तां परबां करगे तो गम्मत मारतलो ताच्या घरा बगल्यार सदांच भिकारी लाजऱ्यान पडतलो ताच्या मेजातान पडचे उंड्याचे कुडकेपणी तो खावंक आशेतलो तेय ताका मेळनासले. थोड्या दिसा उपरांत भिकारी लाजर मेलो देवजांनी ताका सर्गेच्या राजाक व्हरून बसयलो. उपरांत ग्रेस मनीस मेलो ताका व्हरून पुरलो आनी पाताळी वळवळे मदें ताका लोटलो. तर ह्या काणये मुखांतरा जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवंक आशेता. व ह्या ग्रेस मनशान कसली चूक करूं नासली पूण ताच्या जिवितांत ताणें कितेंच बरेंपण करूंक ना. देवान ताका जायती ग्रेसकाय दिली. ह्या ग्रेसकाये वरवीं ह्या संवसारांत ताणें जायतें बरेंपण करियेतें सदांनीच भिकारी लाजर बुकेन वळवळ्ळ्यारय ताका ताणें कांयच खावंक दिवंक ना. अशें ह्या संवसारांत बरें करिनासतना तो चुकीन पडलो. मेल्ल्या उपरांत ताची चूक ताका कळीत जाली. मेल्ल्या उपरांत आमची चूक कळीत जाल्यार तितूंत आमकां अवकाश मेळना. मेल्ल्या उपरांत आमी पश्चाताप पावून ताची कसलीच आमकां फायदो ना. ह्या संवसारांत जिवन आसतनाच आमचे चुकी आमी वळखून घेवन आमी ते दिवंक जाय. ह्या संवसारांतच आमचें जिवीत आमी सारकें करूंक जाय. वय हो ग्रेस मनीस विलासी जिवीत जिवन देवाक विसरलो आनी हेरांक तो विसरलो. देवातान मनशातान तो अलग जालो आनी अशें विलासी जिवीत जिवन घेवन देवातान मनशातान अलग जावन सासणांक तो अलग जालो. अशें आमी विलासी जिवीत जिवन घेवन आमी देवा विसरल्यार आमच्या भाव भयणींत आमी हुस्को दाखयना जाल्यार ह्या ग्रेस मनशा बरी आमचें जिवीत अशेंच जातलें. पाताळाच्या वळवळ्याक आमी वेतली हांव म्हणली चत्राय जेजू ह्या काणयेद्वारे आमकां दिवन आसा. तशेंच भिकारी लाजराचें जिवीत कश्टाचें जावन आसतलें ताणें तें कांय स्विकार केलें. देवा तो दुरसूंक ना. देवाचेर तो अवलंबून रावलो. देवाचेर तो पातयेवन रावलो. तशें आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट आयल्या वेळार आमी निराशे जावं नजो. ह्या संवसारांत कश्ट दुबळीक आसले ते आमी स्विकार करून देवाचेर आमी विश्वासूर रावल्यार एक दीस सगळे आमचे कश्ट परिहार करगेन सरेस्पर देव आमकां सर्गेचें इनाम दिता असलो भरवसो जेजू ह्या काणयेद्वारे आज आमकां दिवन आसा.